नमस्कार, गुड इवनिंग, देव बरी सांज दिवं सगल्यांक. आज पयस सुवातेर 3-4 दीस जायत आय आतां की इराणा मध्ये आनी सगले गल्फ कंट्रीजान जे जे जाग्यांनी यूएस बेजा थिंग एअर स्ट्रायक चालू जायता. सगलो आमगे गोंयकार भाव आज हुस्केलो आहा, जे कोण कुवेट आहाय, ओमान आहाय, दोहा आहाय, दुबाय आहाय, सावदी आहाय, बारेन आहाय आनी हेर हेर अबुधाबी आहाय, हे जाग्यांनी सगलो गोंयकार लोक हुस्केलो आनी तांगे फामील इन गोंय हुस्केलो आहाय. सो आज एज अ एमएलए मुगे सरकार काय ना, पूण as a MLA initiative हांव एक मुगेलो एक गल्फ गोवन हेल्पलायन मिशन म्हणून एक नंबर आज आवट कोता आनी हे गल्फ गोवन हेल्पलायन मिशनाचो नंबर जावन आहा 9851134134. रिपीट कोता, 9851134134. हेजेर कोणाकूय गोंयकार भावांक भयणांक कितेंय कम्युनिकेट करपा जाय गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन, एनआरआय कमिशनरा कडेन, एनआरआय डिपार्टमेंटा कडेन कितेंय कम्युनिकेट करपा जावो, आम कम्युनिकेट करतलो. I will communicate from my office. I will be your facilitating point of contact. कितेंय जाता थिंगा, कितेंय गरज आहा आनी गव्हर्मेंटाक कितें सांगपा जाय, I will be your point of contact to communicate to the Goa government. Real time updates जाय तुका, सेफ्टी जावं, इव्हॅक्युएशन ऑफ फॅमिली मॅटर्स जावं, कितेंय तुका थिंगा ते ते देशा जे आहा तूं थिंग कितें तुका लोकल पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट जावं, we will have our coordinators over there. ते ते गांवांत कावन्सिलींग सपोर्ट जावं, आमकां स्पिरिच्युअल सपोर्ट, जेजुईत पाद्रीक वचोन एक स्पिरिच्युअल सपोर्ट आमी तयार करपाक हें केल्लें आहा. आनी कोणाकूय कावन्सिलींग सपोर्ट जाय जाल्यार तो कावन्सिलींग सपोर्टूय दिवप आमच्यान रेडी जाता. फॅमिली सेपरेशन एन्सायटी आहा, कोणूय जरी तो स्ट्रेस जाता आनी एक एन्सायटी जाता आनी ते कितें उलोवपा जाय, डिस्कस करपा जाय, हें डिस्कस करपाचें आमी कॉर्डिनेट करपाक हे नंबरांतल्यान करतले. कितें जॉब इनसेक्युरिटी आहा आनी जॉबा लागून कितें त्रास जाल्ले आहाय because of this war what is happening, तेंय तुज्यान डिस्कस करपा जाता. We will try to put it ahead. आमगेले रिजनल कॉर्डिनेटर्स आहाय वेरियस जाग्यांनी, 100 गांवांनी आमकां कॉर्डिनेटर आहाय. आमगे टायप आहा आनी गोवन कल्चरल सेंटर जो आहा कुवेट, थिंग आमगेलो बाब कार्मू सांतूस, he is our regional coordinator for Kuwait. कितेंय कुवेट गांवांत कितेंय जाय जाल्यार तुमच्यान आमकां कॉन्टेक्ट करपा जाता. आम आमगे रिजनल कॉर्डिनेटरा कडेन कॉर्डिनेट करून त्यो त्यो लोकल म्हायत्यो तुमकां पावोवपा जाय. ओमानाक आमगे बाब सावियो कार्वालो आहा, दोहा कटराक आमगे बाब मार्टीन मास्करेनस आहा, दुबायाक आमगे बाब बॉनी कोएलो आहा, सावदी अरेबिया आमगे बाब जो डिसुजा आहा, बारेनाक आमगे बाब नोएल फेर्नांडीस आहा आनी आबुधाबी आमगे बाब प्रेमजीत दायस आहा. सो हे सगळे जाग्यांनी आमगेले हे कॉर्डिनेटर्स आहाय. आमगेलो हो इनिशिएटीव जावन आहा गोंयकारां पासत, गोंयकारांक कितेंय जर तरी गरज आहा, वयसो पडलो आहा, घराक कम्युनिकेट करपा जाय, त्रास जाता, कितेंय हेल्प जावो. ते भायर आतां एसेंब्ली कॉमेस जावपा, जे जे गांवांनी गल्फाक जे जे गोंयकार आहा आनी तुमकां दिसता गोंयच्या गव्हर्मेंटाक सपोर्ट ना, इंडिया गव्हर्मेंटाक कितें जाय आनी गोंयच्या गव्हर्मेंटाक असो कितें जाय आनी एसेंब्ली हांवें तुमकां मांडलो जाय, सो तेंय तुमच्यान म्हाका सांगूंक जाता. तुमगे ते ते देशांनी कित कित वस्त जाय ती आनी आमगे गोंयच्या गव्हर्मेंटाक सांगून आमच्यान तें करूंक जाता. So overall I hope this Gulf Goan helpline mission with this number 9851134134 हें तुमकां गरजे पडटलें. हे हेल्पलायनीचेर तुमी तुमगे मेसेज सोडाय, हांव तुका रिवर्ट जातलो पर्सनली, मुगे नंबराचेर हांव रिवर्ट जातलो आनी we will put you in touch. हें सांगून प्लीज बी सेफ, हुस्के नाकाय. आम सगले गोंयकार तुका कसोच मागताय आनी हांव सगले गोंयकारांक लागून मागोता की आमगे गोंयकारांक आमी सेफ आसची म्हूण we will pray for them, we will keep them in our prayers and we will pray that this war end. So once again, Gulf Goan Helpline Mission, an initiative by me, is there only to help. Give me suggestions, I will improvise this mission. आणि तुम कितें हुस्का जाल्यार ह्या नंबराचेर आमकां कॉल कराय, 9851134134. देव बरें करूं, thank you.